Book of Genesis, chapter 28, verse 10 to 17. देव जिव्याचो देव, मेल्ल्याचो न्हय, आब्रामाचो देव, इसाकाचो देव, जाकोबाचो देव. हो देव स्वर्ग आनी संवसाराचो रोसणार. हो देव स्वर्ग आनी संवसार दोनी सोडून दिवंक शकतलो देव, पातक्यांक विंगयतलो देव. ते देवा मुखार आमी आसा. त्या देवाक आमी सासंगी पडून नमस्कार करता. तो आमचो देव म्हूण स्वत मानता. सगळ्या काळजांतान, सगळ्या मनान, सगळे सुक्तीन तूं म्हजो देव. यू आर माय गॉड and I am your child. I am your precious child. I am your son. I am your daughter. I am your beloved one. I am your darling. I am your loved one. Yes, Lord. I bow before you. हांव तुका नमन करता. जिलकुटान मोजेसान तुका अणभवलो. हे वेळार हे वेदीचेर तुका हांव अणभवता. Hallelujah. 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 तूं म्हजो तूं म्हजो देव म्हूण हांव तुका नमस्कार करता. नमस्कार करता. हांव तुजे मुखार साश्टांगी पडटा. साश्टांगी पडटा. तूं म्हजो रोसणार. तूं म्हजो सरवंडार. तूं म्हजो गवळी. तूं म्हजो आसरो. तूं म्हजो वरवसो. तूं म्हजो सर्व दिनार देव. हालेलुया. Hallelujah. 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 देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संवसाराचो. देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संवसाराचो. तो देव म्हजो आनी तुजो. तो देव म्हजो आनी तुजो. देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संवसाराचो. देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संवसाराचो. तो देव म्हजो
आणि तुझो तो देव म्हजो आणि तुझो सोडून दिल्ली इस्रायला आमकां दिता पाकी मनशां सोडून दिल्ली इस्रायला आमकां दिता पाकी मनशां स्तुती करुया सर्वेश्वरा वाखाणुया दुनिया देवा स्तुती करुया सर्वेश्वरा वाखाणुया दुनिया देवा देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो तो देव म्हजो आनी तुजो तो देव म्हजो आनी तुजो देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो तो देव म्हजो आनी तुजो तो देव म्हजो आनी तुजो रुचनार देव आमकां पोसता पोसतलो देव आमकां राखता रुचनार देव आमकां पोसता पोसतलो देव आमकां राखता स्तुती करुया सर्वेश्वरा वाखाणुया दुनिया देवा स्तुती करुया सर्वेश्वरा वाखाणुया दुनिया देवा रुचनार देव आमकां पोसता पोसतलो देव आमकां राखता रुचनार देव आमकां पोसता पोसतलो देव आमकां राखता स्तुती करुया सर्वेश्वरा वाखाणुया दुनिया देवा स्तुती करुया सर्वेश्वरा वाखाणुया दुनिया देवा देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो तो देव म्हजो आनी तुजो तो देव म्हजो आनी तुजो देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो तो देव म्हजो आनी तुजो तो देव म्हजो आनी तुजो देव अब्रामाचो
देव इजाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संवसाराचो देव अब्रामाचो देव इजाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संवसाराचो तो देव म्हजो आनी तुजो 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 हालेलुया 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 Hallelujah, we God, you are God, the mighty God, we believe in your power. Right now, for your power, each and every human being, each and every one, you are God, Almighty God, you are living God, you are Alpha, Omega, the beginning and Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भावांनो आनी भयणींनो, कितें भशेन हें देवाचें उतर आयकतल्या देवाच्या भुरग्यांनो, क्रिस्ताचो मोग, क्रिस्ताची शांती, क्रिस्ताची पिगोवणी आनी ताची कृपा तुमची सगळ्यां आसूं.
ग्रीड, आस. आस जायते जाणांनी आशीक देव केला. आस दुडवांची, आस मानाची, आस व्हडपणाची, आस ह्या संवसाराच्या वस्तूंची. आनी ही आशी फाटल्यान जायते जाणां धांवतात. आनी आशे फाटल्यान धांवतल्यांची दुर्दशा जाता. देखून आयज आस, ग्रीड, आसे विशीं देवाचें उतर कितें आमकां शिकयता ताचेर आमी नियाळ करता. तें आयकूंक आमचें मन, आमचें काळीज उक्तें कर. उक्तें कर तुज्या उतराक. तुजें उतर काळजान बाळगून धरूंक हें काळीज आनी मन उक्तें कर म्हूण आमकांच देवाक ओपून म्हणया. हालेलुया, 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 हालेलुया. पावणो जायते जाणांनी आशीक देव केला. तितून दुडवांची आस जाल्यार दुडवांक देव केला. तितून फेमस जावपाची आस जाल्यार ते फेमस ताका देव केला. आनी असो मनीस ही आशेच्या जाळेंत सांपडला. बाबणो, ग्रीड वा आस म्हणटा आमी तें एक महापातकाची मूळ. हे महापातकाची मूळ आमच्या जिवितान आमी रोयता. आनी रोयल्या उपरांत ही आशेक देव करून आमी जियेता. आनी आशेक तो देव करीत जाल्यार देवाक जागो खंय आसा. इफ वी वर्शिपींग ग्रीड एज युअर आयडल, ग्रीड एज युअर गॉड, देर इज नो प्लेस फॉर लिवींग गॉड. ही आशेक तूं देव करताय जाल्यार तुज्या जिवितान, तुज्या घरान देवाक जागो ना. आनी तुजें घर देव नासलें घर. तुजें घर अशें म्हणूं येता एक कार आसा पूण ते काराक स्टेरींग ना. कार आसा पूण काराक ड्रायव्हर ना. एक बोट दर्यान वेता पूण तिची डिरेक्शन नासली. बोट खंय बुडत आनी खंय पावत म्हूण सांगूंक जायना. हालेलुया, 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 हालेलुया. कोलुशियनचो लोक, कोलुसिया हे गांवचो लोक असले आशेन जियेतालो. तांकां कांय पडलेलें ना. तांकां इमोरल, तांचें जिवीत वायटाचें जाल्लें. तांची नदर वायटाची आस जाल्ली आनी वायटाक ताणें देव करून हो कोलुसकारांचो लोक जियेतालो. अशे वेळार भगीन पावलू हे कोलुसकारांक बरोवन सांगता, तुमी जियेता तें जिवीत देवाचें न्हय पूण हें जिवीत आशेचें तुमकां हें कोणाक पावयतलें. कोलुशियन चॅप्टर 3 वर्स 5 हांगासर तांकां उडगास करता, ह्या आशेंतलीं भायर सरात. ह्या आशेंतलीं भायर सर. बाबा म्हज्या, भयणी म्हजी, इश्टा म्हज्या, इश्टी म्हजी, तुज्या जिवितांत तर ही आस आसा ती तुका खुशाल करना. आनी तुज्या जिवितांत तूं खुशाल जावचो ना. परतच जाल्यार वायट धांवन धांवन येता ह्या आशे वरवीं. ही आस जितली तूं करतलोय तितली आस तुज्या जिवितांत धांवन धांवन येता. ही आस तुका खाला उडयत रावता. अशें तोच बागीन पावलू रोमकारांक सांगता. फर्स्ट रोमन चॅप्टर 1 वर्स 29. द ग्रीड मेक्स अस वीक, मेक्स अस वीक. ही पळय आस पळय आसा ती आमकां अदीक आनी अदीक उसकूत करीत वता. देखून तुज्या जिवितांत तूं तर ओखोण जावंक सोदताय, गोड जावंक सोदताय जाल्यार आस सोड, आस सोड आनी देवाक गोड दवर. हालेलुया, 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 हालेलुया,
Hallelujah. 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 भावनो आशीच्या मनशाची आस केन्नाच काबार जायना, केन्नाच जायना आनी जावचें ना. अशी हो मनीस केन्ना खुशाल जावचो ना. ही नीड मोव अँड मोव अँड मोव अँड मोव. ही वील नेवर सॅटिस्फाय. तो कितलो शिकपाची तर आस हा म्हणून शिकप गरजेचें, पूण ह्यो शिक्षण आस जावंक पावना. तो कितले ताणें जोडले म्हूण ताका पावना बाबणो. म्हणून बागेवन पावलो गालिस्कारांक बरोवन सांगता, गॅलेशियन चॅप्टर 5:20, ही आस पळय आसा ती तुजी आस ती हाडांनी लेखून उत्ता. पावणो कोण एका दिसाक म्हाका एक सून सांगूंक लागली, फादर म्हजी सासूमाय असली आशेची मनीस आनी कोण संवसार आसली जाल्यार नको. कित्याक गो बाय, आदल्या काळावयली मेंटालिटी म्हण लागली तिची. आनी कितें कोत्ताली कांय वस्तू तिणें म्हाका सांगल्यो. तांतली एक वस्त सांगली, फादर नुस्तें हाडटाली आनी नुस्त्याची बरें बरें आसा तें आपूण खाताली आनी म्हाका निमणें इल्लो कुडको उडयताली, सुण्याक कशें घालता ते भाशेन. तिणें आख्खो बांगडो खाल्लो म्हूण आज तिची काबार जायनासली. फादर जेवण हांव घेनासली, ती घालता तें हांवें जेवंक जाय आसलें, पूण तिणें आपणाक जाय तेन्ना जेवं येतालें. फादर मोत्ता आसतना लेगून तिका मरोंक सुशेग दिलो ना. कोणें गो बाय, ही आशेन तिका मरोंक लेगून सुशेग दिलो ना. मागीर जालें कितें? फादर म्हणलें 2 फावटी मेली आनी जिवन जाली. बरी गजाल म्हणलें, 2 फावटी मेली आनी जिवन जाली. फादर एक फावटी मेली म्हूण आमी सगळी तयारी केली, पुरोवपाची तयारी केली, मरणाची तयारी केली, पूण पोत्तून उठली. आनी कांय दिसान पोत्तून मेली म्हूण सगळी न्हाणोवपाची बी सगळी तयारी केली आनी पोत्तून उठली. आनी मागीर कोण एक म्हणूं लागलो, जाणटेली बायल आसली आनी ती बायलेन अशें म्हणलें, आगो बाय तिका आस आहा ह्या संवसाराची, तिका मरोंक देव सुशेग दिना, ती आस तिका मरोंक सुशेग दिना, तिका आस आसा ह्या संवसाराची. मागीर कितें करूं म्हण लागली, तिचें भांगार आसा जाल्यार भांगार तोणें चोरय आनी तिच्या तोंडार इल्लें उदक घाल. नाजाल्यार म्हणाले घराची आस आसा जाल्यार घराचे नोडे चोरय आनी तेजें उदक घाल, आनी मागीर ती मोत्तली. आनी म्हण लागली, फादर तूं स्वत मानचो न्हय, बिलीवर नॉट. ही बायल म्हण लागली, उदक खायनाका, तिसरी फावटी सारकी मेली. पावणो, ही आस तुका जेवपाक ह्या संवसारान दिना आनी मरपाक लेगून सुशेग ना. इतली हो किडो तुज्या जिवितान, ही आस आमच्या जिवितान भितर सोदता. देखून आस सोड आनी एक खुशाल जिवीत जिये. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. भावणो, आशेचो मनीस पिसाट, आशेचो मनीस पिसो मनीस. तूं आशेन तूं जियेताय, तूं पिसो कसो जियेताय. तूं मनीस कसो जियेनाय, तूं शाणो कसो जियेनाय, तूं पिसो. यू आर लिवींग लायक अ फूल. एक पिसो कसो तूं ह्या संवसारांत जियेताय. पिसो पवित्र पुस्तकान एकटो मेळटा आनी जायते आसतले पवित्र पुस्तकान. आनी आयच्या समाजान फुडें आमी जायते पिशे कशे जियेता आसतले. लूक चॅप्टर 12:16 हांगासर एक ग्रेस मनीस मेळटा. ग्रेस मनशाक ती ग्रेस काय पावना. ग्रेसाक आनी ग्रेस जाय, आनी ग्रेस काय जाय, आनी ग्रेस काय जाय. रातची न्हीद पडना. व्हडलो कुलशांव आसतलो, स्पॉंज आसतलो कितलो दाट, एसी आसतली, न्हीद पडना. बरें बरें जेवण रांदलां, जेवपाक रूच ना. बाबणो, ताची नदर फक्त ग्रेसकायचेर, आशेचेर आनी आशेचेर. ताका जेवपाक दिना ही आस. म्हणटकूच
वो पिसाड मनीस रिच फूल ग्रेस पिसाड मनशान कितें केलें ताणें म्हणलें म्हाका जायतो उरोप पिकला ताचे न्ही जायतो उरोप पिकला ह्या वर्साक गेल्या वर्साक उडे थोडो जाल्लो पूण ह्या वर्साक चड पिकला म्हणटकूच ताच्यांनी 2 कामां करूं येतालें पयलें काम करूं येतालें बाबा म्हाका ह्या वर्साक कितलो पुरो ओके 5 क्विंटल तांदूळ पुरो 10 जाल्यात न्हू चल हांव 5 काडटलो आनी कोण कोणाक 10 तांकां दितलो अशें म्हणून तेजें कुशाल तें जिवूं येतालें ना तशें ताणें केलें ना 10 तर हांवें 5 तर तांकां दिले जाल्यार 5 म्हजे उणें जातले 5 हात ताणें पयले ना हांव 5 क्विंटल 5 क्विंटल म्हजे लागीं तांदूळ आसात हे म्हाका मरोंक पुरो ह्या वर्साक 2 वर्सां लेगून पुरो हें ताणें चिंतलें ना हें 5 तर तांकां दिले 5 म्हजे उणें जातले न्ही चिंतलें पूण आसात तो पिसप चिंतिना हांव बरो शिकपी हें हांव शिकतां आय कॅन कम आउट आय कॅन एन्जॉय इट हें चिंतिना म्हूण ताणें हें पयलें काम केलें ना पूण परतें जाल्यार कितें केलें एक कोडे भरोन वताले म्हूण हे पिशान ही ग्रेस काय सगळी सांबाळूंक हे ल्हान कोडे या कोडी भात दवरपाचे वो ग्रेस काय दवरपाचे ल्हान आसले ते आनीक व्हडले केले आनी म्हणलें हांव सगळें ह्या कोड्यांनी भरून दवरतलो सगळें म्हजे कडेन एक रूम पावना आनीक 2 रूम काडटलो आनी ते 2 व्हडल्या रुमांनी व्हडल्या गोडावान भरून दवरतलो आनी मागीर कितें म्हणटलो ओतम्या म्हज्या खा पिये मोज मार साबार वर्सां जिये तुजे लागीं जायती ग्रेसकाय आसा तुजे लागीं इतली दान दौलत आसा हें सगळें तुजें एवरीथींग बिलोंग टू यू हें सगळें तुजें पूण देव राती ताका कितें सांगता आरे पिशा यू आर फूल तूं पिसो आयज राती तुजो आत्मो मागचो आसा टुनायट इज अ लास्ट डे लास्ट नायट आयज तूं राती जेवला तें तुजें निमणें जेवण जाल्यार हें सगळें भरून दवरलां तें कोणाक पिसो मनीस पिश्या भाशेन जियेता हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. ग्रेस खायची आनी आस पळय आसा ती तुका शाणे मनशाक लेकून पिसो कोत्ता शाणे मनशाक लेकून पिसो कोत्ता आनी एक साक अशीच एक खबर घडली एक भुरगो ही आन्सर 12वीचे ताणें एग्जामीक आन्सर केल्ले आनी हो भुरगो फर्स्ट क्लासीन पास जालो बट ही वॉज नॉट हॅपी ही वॉज सो सॅड कितलीं भुरगीं फेल जाल्लीं पूण हो भुरगो फर्स्ट क्लासीन येवं लेकून त्या भुरग्या भाशेन दुखेस आसलो आनी ह्या भुरग्यान हूंय कितें केलें म्हणलें हांव परतून आन्सर करतलो खंयचे तरी टिचरीन म्हजी वाट लायल्या खंयचे तरी सरान म्हजे पेपर सारके करेक्शन करूंक ना म्हाका पडूंक जाय आसलें फर्स्ट क्लास न्हय हॅव टू बी अ डिस्टिंक्शन हांव डिस्टिंक्शना येवपाचो भुरगो कोणें तरी म्हजी वाट लायल्या ना आय वॉन्ट दॅट डिस्टिंक्शन फर्स्ट क्लास इज नॉट मायन देखून ह्या भुरग्यान परतून आन्सर केली आनी परतून वर्स्ट थिंग हॅपन हो भुरगो पयले फावटी फर्स्ट क्लास आयिल्लो आतां ही फावटी तो भुरगो फेल जालो अरे बाबा हांव पास जालां आय एम इन फर्स्ट क्लास हें ताणें मानून घेतलें ना ही गॉट अ मोर ग्रीड फॉर एड्युकेशन ताका आस जाली आनी आशीन ह्या भुरग्याक खाला उडयलो ही आस तुज्यान म्हज्या जिवितान
आमकां खाला उडयता. हालेलुया, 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 हालेलुया. बाबूनो हे दोळे देवान दिल्ले, ही जीब देवान दिल्ली, कितलें हाल्ली म्हूण ते जिबेची आस काबार जायना. हे दोळ्यांनी कितलें बरें पळयलें म्हूण बरें पळोवन आस काबार जायना, आनी बरें पळोवन आस काबार जायना देखून हे दोळे वायट लेखून पळोवंक वेळ करिना. हे दोळ्यांनी बरें पळोवंक देवान आमकां हे दोळे दिल्ले, हे दोळ्यांची बरें पळोवन आस काबार जायना देखून हे दोळे वायट लेखून पळोवंक फाटीं सरनात. अशीं बूक ऑफ सिराक चॅप्टर 31 वर्स 13 हांगासर मेळटा. हे दोळे आस हे दोळ्यांची काबार जायना देखून हे दोळे खंय बोगोर बोगोर रडटात, बोगोर बोगोर हे दोळे रडटात, कित्याक तांची आस काबार जायना देखून. ज्या मनशाच्या जिवितांतली आस काबार जायना तो मनीस बोगोर बोगोर रडटा, काडटा दीस काडटा दीस काडटा दीस काडटा दीस, ताचें दूख वाडत रावता. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. आदाम एवेक खाला कोणें उडयली? आशेन उडयली. आदाम एवेक पयल्या मनशाक खाला उडोवपी आस कसली आसली? तांकां एवेक आस जाली देव जावंक. आदामाक आस जाली देव जावंक, आनी अशी तांकां खाला उडयली आनी देवान तांकां ह्या गार्डनांतली, ह्या आपल्या सांगातांतली पयस दवरली. बूक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 3 वर्स 4 आशेक लागून ही आदाम एव खाला पडली. भावनो, आशेचो मनीस शांतीन समाधानान जियेना. यू वॉन्ट टू लिव हॅपी लायफ, खुशाल जिवीत जिवंक सोदताय जाल्यार आस सोड, आस सोड. भाटां बेसांची, शेतां भाटांची, जेवणां खाणाची जी तेजी आस सोड. दिसा दिसपटो एक रास देव दितलो, ह्या आशेन तूं तर जियेताय. सगळें लागीं झगडोन आनी झगडोन आनी झगडोन कश्टून जियेताय. अशीं मुन्नेचें पुस्तक सांगता. बूक ऑफ प्रॉवर्ब्स चॅप्टर 28 वर्स 25. मुन्नेचें पुस्तक 28 हाविसूर वडी 25 सांगता, तूं जर आशेन जियेताय जाल्यार तूं झगडोन जियेताय. कोणा लागीं झगडोंक? पावणो, सगळ्यां लागीं झगडोन जियेताय. तुका मान आनी सन्मान आसना, मान आनी सन्मान तुका आसना. भावणो, सगळे चोरूंक नागोवंक फटोवंक हे सगळी घाबेज तुज्या जिवितान येता, बिकॉज यू कॅन सी ओन्ली द ग्रीड. फक्त आसूच पळयताय, तुका दादोशी करूंक सोदताय. हे फारिजेव अशें आशेन भरलेले मनीस, दे फील फूल ऑफ ग्रीड. अशीं जेजू ह्या मनशांक सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 23 वर्स 25. हे सगळे आशेन भरलेले मनीस, आशेन भरलेले मनीस. भावनो, ही आस तुका खंय पावयतली? ही आस तुका एक गुलाम करून दवरतली. अशीं 2 Peter चॅप्टर 2 वर्स 3. आस मनशाक गुलाम करून दवरता, आनी आस एक काळीज तयार करता, काळजाक तयार करता. कशे भाशेन आनीक जाय, आनीक जाय, आनीक जाय. आयज टीव्ही पळयात, टीव्ही पळयात, कितें दाखयता? दिल मांगे मोव, काळीज आनीक मागता, काळीज आनीक मागता. अरे काळजाक कितें गरज? दिल मांगे मोव मीन्स काळीज आनीक जाय, काळजाक आनीक जाय, आनीक जाय. यू आर नॉट हॅपी विथ इन दीस हाऊस, you are not happy in this car, you are not happy what you are cooking in the kitchen, you want to go for 5 star. But बाबणू, ही आस पडे आसा ती मनशाची जिवीत बाबणू
दूरदर्शेक पावयता. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आस पडे आसा ती तुका पातकांचे गुलाम करूंक दवरता. जे मन सगळें पिड्यार करता, जे काळीज सगळें पिड्यार करता, जिवितान ही आस. एका दिसाक एकटो असोच करून सिगरेट उगपी चेन स्मोकर म्हणटा आमी ताका. सिगरेट ना ताचें जेवपाक जायना, जेवण ना तो जेवतलो, पूण सिगरेट ना जेवपाक जायना. आनी ह्या मनशाक हांवें सांगलें, अरे बाबा ही सिगरेट ओडून कितें मेळटा? फादर तुवें केन्ना ओडल्या? ना रे बाबा हांवें ओडूंक ना. पण तुका कितें कळटलें सिगरेट ओडून कितें मेळटा तें? तूं जाणा हांव कसो सिगरेट ओडूंक लागलो तो? कोणें म्हाका दिली, एकूच दिली. आनी म्हणलें मातशें मारून पळय रे. आनी म्हणलें हांवें म्हणलें सिगरेट म्हळ्यार कितें ती पळोवया पळोवया. आनी अशी ही सिगरेटी पळोवया म्हूण जस्ट टू सी, जस्ट टू टेस्ट वॉट इट इज, कितें तें आस म्हजे भितर जाली. आनी असो हांव सिगरेट ओडूंक लागलो. आयज ही सिगरेट हांव सोडूंक सोदतां, पूण सिगरेट म्हाका सोडिना. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. जायते आयज भुरग्यांक ही आस हाडटा, ही आस भुरग्यांच्या काळजान येता. आनी एक दिसाक असो एक 8th स्टँडर्डचो भुरगो, हे भुरग्याक एक मॅसेज घातली, दुसरे कोणें एक मॅसेज धाडली, तुमच्या जनेलाचेर कितें धोयें धोयें पेपरान घालून कितें दवरलां, यू जस्ट टेस्ट इट. तूं मातशें टेस्ट कर, आनी तुका बरें लागलें जाल्यार फाल्यां म्हाका परतून सांग, तूं म्हाका परतून मॅसेज घाल. आनी ह्या भुरग्याक न्हिदून गेल्ले कडेन ती मॅसेज ताणें वाचली आनी गेलो. मामी डॅडी न्हिदले आसतना ताणें कितें आहा तें पळयलें आनी ताणें टेस्ट केलो. टेस्ट केल्या उपरांत ताका बरें कितें लागलें, बरी झेम पडली, बरी झेम पडली. आनी ताका सांगलें ओके इट्स गूड, गिव मी मोर, गिव मी मोर. आनी करून करून हो भुरगो 8th स्टँडर्डचो भुरगो ड्रग्स एडिक्ट जालो. आस ही पण आस पळय आसा ती खोट्या जाग्यार पावयता, खोटे वस्तूंशी पावयता, खोटी मुळां पाळां आमच्या जिवितान रिगोयता आनी तांची व्हडलीं झाडां करता. अशें बागेन पावलो. Ephesians chapter 4 verse 19. एफेसकारांक बरयल्ले चिटीन 4 19 वडीन एक पळय आस पळय आसा ती वायटाची मुळां जावंक पावयता. हालेलुया, Hallelujah. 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 हालेलुया. Hallelujah. भावन भयणो, पयशे नाका तशें न्हय, जेवण नाका अशें न्हय, बरें बरें घरान रावप वायट अशें न्हय, बरीं चिंतना चिंतप हांव बरो ग्रेस जातलो, हांवें व्हडलें घर बांदतलो, हें वायट न्हय. पूण आशेन कोणा फोटोय नागोय चोर वायटाची वाट दवर, हें वायट. आनी हीं मनशां जिवितान केन्नाच खुशाल जायनात. दे वील नेवर सॅटिस्फाय. अशीं उपदेशक चॅप्टर 5 वर्स 9 to 11 हांगासर सांगता ही मनशां केन्नाच खुशाल जायनात. आनी अशी कांय चेडवांची खबर, एक गरीब चेडूं पूण बरें बरें न्हेसून येतालें, कोणागेर ना तितलें बरें न्हेसतालें. जालें कितें, कॉलेजीक पूण वेतालें. पूण हे चेडवाक कॉलेजीक वेता आसतना आस जाली बरें बरें न्हेसतलें, बरें बरें न्हेसतलें, बरें बरें जेवतलें, हांव बरें बरें दिसतलें. देखून ताणें एक वांकडी वाट दवरली. वांकडी वाट. हें भुरगें, हें चेडूं कॉलेजीक म्हूण वेतालें पूण वचूंक लागलें प्रॉस्टिट्यूशन, कुडीच्या धंद्यान भितर सरलें.
आनी देखून जाय ती संपत्ती येवंक लागली, जाय ती संपत्ती ताची सम येवंक लागली. ही कुडीचे आशेन ताका ह्या जाग्यार पावयलें, हे नेसण्याचे आशेन ताका हो जागो दाखयलो, हे मानाचें हांव व्हडलो जातलो ह्या आशेन ह्या काळोखान ताका पावयलें. आनी सूर शेवटी ही चेडूं जिवितान कुशाल ना देखून आत्मघात सुसायड करूंक सोदतालें. पूण देवान ह्या चेडवाक पिकयलें आनी ताची जीं परतून पावयलें. हालेलुया, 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 हालेलुया. आशेन जियेतल्या मनशाची भूक भागना. हे सगळें हांवूच खातलो, हांवूच शिवतलो, हांवूच रावतलो, थोडीं घरां आसात. दोग जाण भावांची घरां ती ना, हे घरान हांव रावतलो, तूं घरांतलो भायर सर. हें जेवण हांव एकटोच जेवतलो, तूं उपाशी मोर. हे मनीस जिवितान केन्नाच खुशाल आसनात. तांची आस पुरय जायना आनी ते जिवितान खुशाल जायनात. अशी बूक ऑफ मिकायस प्रभातीचें पुस्तक 6 उडी 14 सांगता, दे वील ईट बट दे वील नेवर सॅटिस्फाय. ती जेवतली पूण ती दादोशी जावची ना. ती ह्या घरान रावंक सोदतली पूण ह्या घरान रावंक सुशेग मेळचो ना. थोड्यांक दुसऱ्याच्या जाग्याची आस, दुसऱ्याच्या बायलेची आस, दुसऱ्याच्या दादल्याची आस, दुसऱ्याच्या वस्तूची आस. ही आस वाडोवंक थोड्यांनी आपले जागे व्हड करूंक फातर काडल्यात आनी दुसरे कडेन घातल्यात. आपली घरां बरीं करूंक दुसऱ्याची घरां पाड घातल्यात. बाबणो, ही आस तुका आनी तुज्या कुटुंबाक दादोसपण हाडिना. परतें जाल्यार ही आस तुजें जिवीत निराशी करता. देखून आस सोड आनी देवान कितें तुका दिलां तें घे आनी देवा बरोबर खुशालकायेन दादोसकायेन जिये. हालेलुया, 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 हालेलुया. भावनान भयणो, देवाचें उतर आमकां उलो करता. आमच्या जिवितान घडी कसली कसली आस आसूं येता. ह्या आशेन घडी आमी जिवंक शकता. आमकां अदीक आस जाय देवाच्या मोगाची, अदीक आस करूंक फावो देवाच्या मोगाची, अदीक आस देवाची शांती समाधान काकूत. हे आमचें दादोसपण जावं दी. हे वेळार देवाचो मोग माग, देवाचो मोग माग. जॉन चॅप्टर 8 हांगासर एक बायल संवसारी कुडीची आस सोदूंक धांवताली. सूर शेवटी ही आसची दुर्दशा म्हळ्यार मरणाची फॉर्मोन तिका पडलें आनी जेजूस अशी तिका हाडली. जेजून म्हळें, तुमचे मुल्ल्या कोणाक पातोक ना ताणें तिचेर पयलो फातर मारचो. आनी एक एकटो गेलो. जेजून मोगान येवसर म्हणलें, बाय ते खंय गेले, कोणें तुजेर फातर मारूंक ना मू.
आनी हांवूय तुजेर कासीचें फर्माण मारिना. वस आनीक पातक करिनाका. कुडीची आस, पातकाची आस, दान दौलतीची आस, घरां भाटां बेसांची भांगार रुपयाची आस काबार जायना. पूण देवाचो मोग आमकां बदलता. God's love changes. शिक्षणाची आस करून दुसऱ्या खाला उडून आमी वयर सरना. आमी कुशाल जायना. हे वेळार देवाचो मोग माग, देवाची काकूत माग, आनी काकुतीन दुनिया हांव ग्रेस जावं दी. हे मोगान हांव वाडूं दी. हे मोगान हांव तुज्या मोगाचो गवाय जावं म्हाका करपा दी. तुझो दुनिया एके वावती सुरी पाशी वावत वेता. प्रीती मोग तुझो दुनिया एकी वावती सुरी पाशी वावत वेता. प्रीती मोग तुझो दुनिया एकी वावती सुरी पाशी वावत वेता. प्रीती मोग तुझो दुनिया एकी वावती सुरी पाशी वावत वेता. मोग तुझो दुनिया दी म्हाका तुझो मोग. ह्या आत्मीक जिवितान हांवें चलता. मोग तुझो दुनिया दी म्हाका तुझो ह्या आत्मीक जिवितान हांवें चलता. जाकीव एक चोर, ग्रीस मनीस, सगळें आसलें पूण सगळें आसून कांय नासलें पुरी जिवीत ताचें. जाकीव says everything but he's worse than beggar. His life is worse than beggar. भिकारी पूण कुशाल असले, इतली दान दौलत गिरेस्ताय आसून जिवितान कुशाल काय नासली. जिवितान शांती समाधान नसले.
जिवीत सगळेंच रिते आनी रिते आनी रिते देखून निघून तो शांतीच्या कुशालकायेच्या संतोषाच्या देवाक पडूंक सोदता. जेजू ताच्या घरान येता, जेजू ताच्या जिवितान येता आनी तो जाकीव म्हणटा, आयज हांवें कोणाक चोरला जाल्यार, हांवें म्हज्या जिवितांत जाय जाणांची आस केल्या, दुडवांची, बायलांची, भांगार रुपयाची, बाटां बेसांची, नांवाची, व्हडपणाची आस केल्या. कोणाक हांवें चोरला तांकां 4 वांटेनी हांव परत दिता आनी म्हजे गिरेस्तकायेचो अर्द वांटो गरिबांक दिता. आयज आनी सदांकाळ म्हज्या जिवितांतली आस सोडटा आनी तुजो मोग, तुजी काकूत तुज्या उतरा प्रमाणे हांव जियेता. जेजू म्हणटा, आयज हे घराक थारोवन आयले, आयज हे घराक थारोवन आयले, कित्याक ही कुशालकाय, हो संतोष तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत दिवपी देव हे वेळार हे वेदीचेर आसा. प्रेतिमो तुझो दोनिया एकी वावती चोरी बशी वावत वेद. प्रेतिमो तुझो दोनिया एके वावते चोरी बशी वावत वेता. मो जीवन दोनिया कुरपादी जावंक मोगा या गोष्टी जिविता गोवाय दिवच्या. मोक्षी दोनिया कुरपादी जावं मोगा या कोशी जिविता गोवाय दिवच्या. हे वेळार तुजें काळीज देवाक उबारा, तुज्या जिवितांतली वस्कुताय देवाक उबारा. ह्या आशेंतली म्हाका सुटका दी दोनिया, ह्या आशेंतली म्हाका सुटका दी दोनिया. तुजी वावती झरीतली उदकान म्हजी तान बागूय दोनिया. ती सामारतान वस्तुरी दादल्या फाटल्यान धांवपी, बांयचे कटार तिका जेजू मेळ्ळो आनीक जेजून तिका जिवें उदक दिलें. हें उदक पिवन ती कुशाल जाली. हे इतल्या दादल्या बरोबर भोवून ती कुशाल जावंक ना, ती कुशाल जाली. ही वावती झुरीतले देवाच्या काळजांतले व्हांवता तें रगत उदक तुका शांती समाधान हाडटले, तुज्या जिवाक शांती समाधान हाडटले. ह्या आशे फाटल्यान न्हय पूण देवा फाटल्यान वचून हे झरीतलें उदक मोग तुजी तान बागयतलें.
Hallelujah. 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 Pritimo tuzo dunia eki vaunti zuri bashi vaut veda Pritimo tuzo dunia Equivalente Suribashi Mahoteta जायसणे संवसारान लांब आनी वर्सांची वर्सां जिवंक सोदता जेता आसतना जियेनात मेल्ली मुडी कशी जिवचे पडटा ह्या वेळार पिडा आसा जाल्यार देवाक समर्पण कर जी पिडा आसा ती देवाक समर्पण कर तुझ्या घरान प्रश्न आसा ते देवाक समर्पण कर ह्या वेळार सगळे तरणाट्यांक घोव बायलांक लग्न जावंक सोदतल्यांक लोक जावन त्रासान पडलेले ह्या वेळार आख्खीच पवित्र सभा तुझ्या पांयशी दवरता हांव सगळे सरकारी अधिकाऱ्यांक तुका समर्पित आशेक लागून ही झुजां आशेक लागून भाव भावाक वळखना आशेक लागून रोगोत रोगथाक वळखना आशेक लागून मनीस देवाक आपल्या रुसराक वळखना दुनिया आमचेर आशीर्वाद घाल दुनिया मनशाचेर आशीर्वाद घाल समाज सेवक कोत्याल्यांची आस सोडून नांव सोडून मनशाचो देवाचो रूपकार करून मनशे सगळीं देवाचो रूपकार जावन तुजो मोग आमच्या काळजांनी घाल आख्खी पवित्र सभा प्रिती मोगाची जोर जावन याज्ञिक भावांक माद्री भयणी सगळे शिक्षकांक खंयच्याय ऑफिसान वावर करतल्यांनी आस करिनासतना कुशालकायेन आपल्याक मेळटा तो दिसपटो इकरास घेवन तुजी सेवा चाकरी करून तुजो मोग आमच्या काळजांनी घाल आत्मीक जिवितान तुजो मोग आमकां दी दोन प्रिती मोग तुजो दोनिया एके वावती जोरी बाशी वावत वेता प्रिती मोग तुझो दोनिया एके वावती जोरीबाशी वावत वेता मोग तुजो दोनिया दी म्हाका तुजो मोग यात्मीक जिविता हांवें चलचा मोग तुझो दोनिया दी म्हाका तुझो मोग यात्मीक
आनीक जिविता आमेन सोल्जर. दुनिया आख्खे मनीसकूड तुका समर्पिता आनी तुजो मोग, तुजी शांती, तुजी बरेपणां सगळ्या मनीसकुळाचेर वतय. हे वेळार हे देवाचें उतर आयकून तुजी बरोबर वेळ सारतल्यांक खरी भाशेन तुजो आशिर्वाद दी दोनिया.